आज भांगराचे चोरी जाते आमी दिसान दीस आमी आयकतात आनी न्यूज येता। आमचे आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी नॅशनला आरकाड्या सायडीन थिंगा फुडें एक बायल भाजी विकताली तिचे भांगार नाच केले। मागीर बास्तोरा आमचो रायकार फॅमिली आहात तेगे गो बायल वयताले तेंगे थांबयले तेंकां आनी सांगले ते पुलीस म्हूण दाखोवपाक गेले आनी तेंगे भांगार चोरून गेले चोरले। स्ट्रेटेजी कितें आशिल्ली, तिसरो मनीस आयलो तेकाय थांबयलो, तेकाय सांगले तेगे डॉक्युमेंट आनी कितें काड म्हूण आनी तेका तेणें काडलें आनी दाखयलें देखून हेंकाय दिसलें हे पुलीस म्हूण। हे हिंदीन उलयताले। तें फर्स्ट वॉर्निंग येवपाचें मनान की हे गोंयकार न्ही आनी पुलीस न्ही म्हूण पुलीस म्हूण नेसोन हो पुलीस CID म्हूण दाखोवन हे लोकांचे चोरी केली। आज सोदतात ते मेळटले म्हूण आमी रावतात। पूण आयज एक आमकां मॅसेज आयली काणका पासून चोरी जाली म्हूण, चेन स्नॅचिंग म्हणलें। दुसरें स्नॅचिंग नाशिल्लें, बरें करून उलोवन भांगार काडले आनी दिले। पूण आतां हांव कित्याक म्हणटा की लोकांनी कॅर घेवपा जाय। शेटेवाडोवन पासून आमचे शेटेवाडो म्हापशा भांगार मागले तेन्ना ती बायल भितर धांवली। ती धांवली देखून लकी आशिल्ली की तेगे भांगार गेलें ना म्हूण। म्हजी मागण्यांक सगळ्यांक मातशें हे दिसान कॅर घे। तूं बाजारांत वयत जाल्यार नाल्यार तूं कितें विकूं सोद जाल्यार तूं भांगार घेवन बसनाका। कोणो तुगे भांगराचें कितें म्हणलें जाल्यार तुगे कितें कार्ड म्हूण दाखयल्यार डॉक्युमेंट कितें मागले जाल्यार तो रोकडा टायम काडनाका, फोन घे आनी तुगे कोणा लागीं आतां सोयऱ्याक भावाक भयणीक नाल्यार फ्रेंडाक बेगीन फोन मारात। तुका नंबर मोनान येना जाल्यार 100 डायल करात, पुलिसेक आपयात बेगीन आनी तूं उलोवपा लाग, रोकडे उलोवपा लाग, कित्याक ते पडोन वयतले नाजाल्यार तुका नागोयतले। कोण जाणा गँग येयले जाल्यार तुगे चोरून वयतले। देखून हांव सगळ्यांक फकत आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी न्ही सगळे गोंयकाराक आनी गोंय लोकांक सांगता की मातशे जागे जावात, कॅर घेयात। कोणें कितें मागलें जाल्यार डॉक्युमेंटूय मागले जाल्यार कोणाक दिवपाचें न्ही। पयलीं डॉक्युमेंट स्टार्ट करतले मागीर तुगे भांगार हातले। थोडे डायरेक्ट भांगार मागतात, ते कोण भांगार चोवपाक तेका कोण न्ही, ते फकत चोर। सो एश कोन्न आमचें आमगे फॅमिलीक प्रोटेक्ट करूं जातलें आनी मातशी मॅसेज व्हायरल करात कित्याक लोकांक सांगपाक कोणू आयले जाल्यार कितें मागपाक डॉक्युमेंट ओ भांगार ओ कितें सांगलें जाल्यार कांय पातें नाका। तुगे कोणा बेगीन कोणा हातो तेका फोन करात, मनान नांव येना जाल्यार 100 मारात तुमी, पुलिसे आपोयात आनी उलोवपाक स्टार्ट करात। कित्याक एक फावटी तुगे उलोवप स्टार्ट जालें तुगे लोकेशन रेकॉर्ड जातलें आनी पुलीस येतले ओ पडोन वयतलो।